गोंयासारख्या लहान राज्यांक टायगर रिझर्व एरिया परवडटलो काय ना, पर्यावरण जाणकार फावरात. राना मंत्र्याचो विरोध. गोंयासारख्या लहान राज्यांक व्याघ्र वाठार नाकात, राना मंत्री ठाम. यूकेचो प्रधानमंत्री बॉरिस जॉन्सन 21 एप्रिलाक भारत भेटेर. गुजरातान उद्देजक गौतम अदानीची गाठ भेट. प्रधानमंत्री मोदी बरोबर द्विपक्षीय बसका. पणजेंतल्या एका तारांकीत हॉटेलांतल्या कॅसिनोचेर पुलिसांची रेड. चालू आशिल्ले बेकायदेशीर लायव्ह गेमिंग. 27 लाख रुपया जप्त. 11 जाणांक उखल्ले. कला मंदिराचे जमनीवेले फुटिल्ल्या टायल्सांचेर गॅस्टांक येवकार दिवंक दिसता लज. मंत्री गावडेन केलो GSIDच्या कामाचो पंचनामो. काम नव्यान हातान. कोविडाच्या अरिश्टाच्या काळात सरकाराच्या घाळपणाक लागून 41 लाख लोक सोंपलो. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीचो आरोप. दिल्लीन हनुमान जयंती दिसा दंगलीच्या केशीन दिल्ली पुलिसांनी 21 जाणांक उखल्ले. दुसरो शूटर फायर. सुभाष फळदेसाय घेतलो मंत्रिपदाचो चार्ज. सुभाष फळदेसाय समाज कल्याण, न्हंय येरादारी, आर्किओलॉजी खात्याचो मंत्री. सगळे ओडीपी रद्द करपाचो TCP मंत्री विश्वजीत राणेचे शिनाल. TCPच्या सेक्रेटरी B कलमा सकयल केल्ल्या आदल्या झोन रुपांतराचोय समिती वरवीं रिव्ह्यू. GPSCन राजकीय हस्तक्षेप उपकरना. निष्पक्ष न्याय जाय. मेरिटाचेरूच पोस्ट भरपाक जाय. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लैन केले GPSCच्या नव्या ऑफिसाचे उक्तावण. देशभरान कोविडाचो नेट वाडटा. केशी हजारावेल्यान 2,500 तेंकल्यो. सप्तकान अकस्मात 35% वाड. वाशिनीकरण 186 कोटी 50 लाखार. गोंयान 27,04,000 पार. पेट्रोल CNGचे दरवाडीचेर दिल्लीन टॅक्सी आनी कॅबवाले रस्त्यार आज सावन 2 दिसांचो स्ट्रायक. IT मंत्री रोहन खंवटेचे तुवें इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराचे इन्स्पेक्शन. मंत्री जाल्या उपरांत रोहनाची पयलीच भेट. कळंगूट पुलिसांची परब वाड्यार ड्रग्सा आड कारवाय. साळगांवचो 23 वर्सांचो तरणाटो इम्रान हांगेक उखल्लो. 3 किलो गांजा जप्त. हवाई हल्लो प्रकरणात तालिबानाची पाकिस्तानाक शिटकावणी. आमची सहनशीलता पळोवं नाका म्हणटा तालिबानी प्रवक्तो झबीउल्ला मुजाहिद. चीन कोविडान परत हैराण. लॉकडाऊन केल्ल्या शांघायान कोविडाचो धुमाकूळ. भयान चीनांतल्यान आनीकूय शारांनी खर कोविड निर्बंध आनी लॉकडाऊन. युक्रेनांतल्यान आयिल्ल्या वैजकी विद्यार्थ्यांचे दिल्लीत धरणे आंदोलन. युक्रेनान अर्दे उरिल्ले शिक्षण पुराय करूंक मागतात. मेडिकल कॉलेजींनी ऍडमिशन. ब्रिक्स परिषद येता ते जुनान. विदेश मंत्रालयाची सुत्रां सांगता चीनाचे येजमानीक जावपा आशिल्ले ब्रिक्स परिशदेन भारत वांटेकार जावपाची शक्यताय. GST कावन्सील 5% GST स्लॅब रद्द करून 3 आनी 8% 2 स्लॅब करपाची शक्यताय. GST कावन्सिलाचे येता त्या बसकेन चड करून अजेंडा. शेअर मार्केट कोसळ्ळे. बाजार उक्तो जातना सेन्सेक्स कोसळ्ळो 1000 भर. 57,300 चेर उक्तो. निफ्टी 300 देंवन 17,200 चेर.
IPL क्रिकेट सर्तीन राती पुण्यात जाल्ल्या खेळान गुजरात टायटन्स आणि चेन्नई सुपर किंग्साक हारयले 3 गड्यांनी.